आमी आशिल्ले आतां कण्णेवाडार, जो बेतोडा जंक्शन म्हणटा ते एक मॅकडॉलाचें, थंय रिटेनिंग वॉल बांदून एक म्हयनो जावना आनी तुमी ते दशा पळयतली तेजी. आज सगळी रिटेनिंग वॉल कोसळ्ळ्या. थंयच जीईडीचें काम चालू आसा. सगळें उदक थंय सांचिल्लें आसा आनी एक चवकशी करपा जाय, कारण जे मंत्री येता, आमचे उद्घाटन करता, तेंचें काम सोंपलें, टेंडर मेळ्ळें, वर्क ऑर्डर मेळ्ळी, इंजिनियराचें काम सोंपलें. तर हें काम चालू जातकर हांगा येवन पळोवपाची गरज आसा, कारण हें निश्काळजीपणां आसा. हातूंत मोठे प्रमाणान करप्शन आसा मेन म्हणल्यार, कारण ते आशिल्ले रिटेनिंग वॉलाचेरूच तांच्यानी वॉल बांदल्या. तातूंत लोखण बिकण कांय दिसचें पडना. हातूंत शिमीट कितलें, रेंव कितली, तेंय कांय कळपाक मार्ग ना. तेन्ना म्हजी मागणी आशिल्ली पीडब्ल्यू मिनिस्टरा कडेन की जाता तितले बेगीन हाचेर चवकशी करची. हें इतलें काम निष्कृत दर्जाचें आहा, हाची चवकशी जावपा जाय. हे कॉन्ट्रॅक्टराक, हे इंजिनियराक मात तरी हें मेळपाक जाय, तेन्नाच ही फुडलीं कामां बरीं जातलीं अशें म्हाका दिसता. आनी आमकां डेवलपमेंट जर जाय तर तो विदावट करप्शन जाय. फुडल्या पिढीक ही कितली तरी वर्सां ही उरपा जाय, टिकून उरपा जाय. हें एग्जाम्पल बाब प्रमोदान दिवचें अशी म्हाजी इच्छा आसा. Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications.